आणि आमकां एक नांव म्हणूंक शकता की गोंयांत फातोळेच्यान पयली आमी सुरवात केला आमी ऑर्गेनीक. आतां डायरेक्टरान तुमकां सांगिल्लें आहा 50 क्लस्टर आमी साश्टी तालुक्या खातीर दवरलेले आहा. एक क्लस्टर म्हळ्यार 20 हेक्टर म्हळ्यार 2,00,000 स्क्वेअर मिटर. हांव तुमकां एक उतर दिता की सगळें आमचे फातोळा ऑर्गेनीक करया. जाय तें कितें पडटलें तितलें आमी हाडटात. जे सरकार वचन जाता बरें आहा, सरकार वचन जायना तें आमी तुमकां दिना. पूण कोणाक एक दाखोवन दिवया आनी दर कोण विकता हे दर हांव म्हाका दिसता सगळे भात काडटा ते दवरपाक आपल्या खातीर दवरतात. कोण जर विकता जाल्यार तातूंतय फायदो करून दिवं येता. आमच्या सगळ्या हॉटेलांक 5 स्टारांक घालूंक की बाबा हे ऑर्गेनीक गोंयकारान केल्लें वेपार तुमी घेवंकूच जाय आनी चड पयशांनी घेवंक जाय ते हांव करून घेवन दिवंक शकता. आज पावर आहा देवा दर तुमचे कडच्यान तुमच्या खातीरूच आमकां ही पावर मेळिल्ली आहा. हे सगळें पळया पूण हे करचे पयली आतां हांव तुमकां इतलेंच सांगूंक सोदतां आज जे आमी दितात हे आमचे माती जी जाल्या माती आमची इतली पोल्यूट जाल्ली आहा कॅमिकलां घालून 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 की माती निवळ करपाक जाय, माती ऑर्गेनीक करूंक जाय, पीक ऑर्गेनीक दिलें पीक आपशीच ऑर्गेनीक जाता. पयली माती ऑर्गेनीक करपा खातीर हे जे कितें कितें आहा ते भितर घालचे पडटले. हे कितें म्हणटा ते सारे अशें म्हणूंक जायना. आमच्या ही एक फंजीसायड म्हळ्यार फंगस मारपाक ऑर्गेनीक वखद कळ्ळें तुका. सो अशे एक 15 दिसांनी आमी तुमकां दीत रावतले. तुमकां वाज येवपाची गरज ना. तुमकां हांव पयलींच सांगिल्लें आहा इन्शुरंस स्कीम फातोळदाक सेपरेट आहा मोबायल स्कीम आहा. तुमकां जर लॉस जालें जाल्यार पयशे हांव दिता. भिवपाची कांय गरज ना. उरिल्ल्या गोंयांत 500 क्लस्टर जर घालता थंय ते थंयच्या आमदारांनी एक येवजण हाडची. आमच्या फातोळडे घालून तर भंय दिसता की बाबा हें करून आमकां लॉस जातलें म्हणून तुमी निमिशा कडेन लॉस कॅल्क्युलेट करून सांगा. ते लॉस आमी तुमकां फारीक करतात. पयले वर्सा लॉस जातले मातशे कमी जातले पुणून एक वर्सा जर सारकें जेवण जेवले जाल्यार 10 वर्सां चड जिवीत मेळटा. हें तुमी